नमस्कार सगळ्यांक। आयज आमी आसा रवींद्र भवनान मोर्मुगांव डेप्टी कलेक्टर भगवंत करमली यांच्या ऑफिसा सकल आणि आयज आमी दर्शकांक एक स्पेशल अपडेट दिवपाक आयल्या अबाउट दी शिवानी डेथ केस। आमी सगळे जाणां 18 नोव्हेंबराक एक घटना घडली आणि न्यू वाड्याचे एक फ्लॅटान जेन्ना च्या करपाक भायर सरली तेन्ना दोन बायलां शिवानी राजावत म्हणटा ती 26 वर्सांची बायल आनी तिची आवय जयदेवी चव्हाण 50 वर्सांची एक एलिजेडली सिलिंडर ब्लास्टान सोंपली आणि ताजे मागीर एक मोठो बोवाळ पडलो। वास्कोचे पुलीस इमिजिएटली सायटीचेर गेले आणि थंय तांच्यांनी इन्वेस्टिगेशन चालू केलें, प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन चालू केली। दोन बायलां तातूंत भितर ते इन्सिडेंटान सोंपलीं आणि जे शिवानी चव्हाणाचो घोव आसा अनुराग सिंग तो खंय तरी नेवीन कामाक आशिल्लो आणि त्या दिसाक तो खंय सकयल्यान जेन्ना वयर आयलो ताका कळून आयलें की ताची बायल आनी ताची सासूमाय हे जाग्याचेर हे इन्सिडेंटान सोंपलीं। वास्को पुलिसान इन्वेस्टिगेशन चालू केलें पूण खंय तरी लग्नाक 7 वर्सां भितर बायल मेल्ल्यान ही केस मोर्मुगांव डेप्युटी कलेक्टराचे हातान पावली। एज पर रूल डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट जो आसता ताका खंय इन्वेस्टिगेशन करचें पडटा इंटू सच केसीस वेर समबडी इज डेड विदीन द 7 years ऑफ मॅरेज आनी हाका लागून ही केस मोर्मुगांव डेप्युटी कलेक्टराच्या हातान पावली। जेन्ना इन्वेस्टिगेशन चालू आशिल्लें, दोन वाटेच्यान इन्वेस्टिगेशन चालू आशिल्लें, एक मोर्मुगांव डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसांतल्यान आनी एक केस जी आशिल्ली वास्को पुलीस इन्वेस्टिगेट करताली। वास्को पुलिसांनी सगळे कडेन इन्वेस्टिगेशन केलें पूण खंय तरी मागीर तांकां कळून आयलें की दीस वॉज नॉट अ सिलिंडर ब्लास्ट आनी खंय तरी एक वेपर गॅसाचो पायप ओपन आशिल्ल्यान वेपर फॉर्म जावन खंय तरी ब्लास्ट जावन ही दोन बायलां मरण पावल्लीं। जेन्ना 18 तारखेक ही घटना घडली, 19 तारखेक ते चलयेचो भाव शिवानीचो जो भाव आसा तो हांगा आयलो आनी ताणें मागीर हांगा एक मोठो बोवाळ घातलो। ताणें खंय तरी सांगलें की ताका दुबाव मारता की हे इन्सिडेंटान कितें तरी फावल प्ले आसूंक शकता। जे इन्सिडेंटान ताची बायल आनी ताची भयण आनी ताची आवय मेली। ताणें हांगा क्लेम करपाक लागलो की जो अनुराग सिंग आसा, जो शिवानीचो घोव आसा, तो नेवीन कामाक आशिल्लो आनी तांची डेली खंय बायले कडेन झगडी जाताली फॉर सम एलिजेड अफेर आनी ताका लागून शिवानीन आपल्या आवयक खंय गोंया आपयल्लो आनी ज्या दिसाक ही घटना घडली त्या दिसाक खंय शिवानी आनी ताची आवय आपल्या गांवान ग्वालियर वचपाक भायर सरपाची आशिल्ली, दनपारां ती वचपा आशिल्ली पूण सकाळीं हे ब्लास्टाक लागून दोनी बायलां सोंपलीं। शुभम जो हो आसा तिजो शिवानीचो भाव आसा तो MP पुलीस आसा आनी मध्य प्रदेशान तो पुलीस आसा आनी ताणें खंय हांगा क्लेम करपाक चालू केलें की खंय तरी एक कडक इन्वेस्टिगेशन जावची आनी एक फावल प्ले रूल आउट करपा खातीर सगळे एंगल इन्वेस्टिगेट करूंक जाय अशें तांच्यांनी डिमांड केलें। शिवानीचो जो बापूय आसा ताणेंय पत्र बरयलें गोवा CMाक की CBIक इन्वेस्टिगेशन हँड ओवर करचें म्हणून। ताजे मागीर शुभमान जायते खुलासे डिस्क्लोज केले। ताचें म्हणणें आशिल्लें की खंय तरी हाजे पयलीं खंय अनुरागाची जी फॅमिली आशिल्ली ती डावरी मागताली, ताका खंय 12 लाख डावरी दिल्ली, तरी आसतना तांच्या घरान खंय डेली झगडी चलताली, कितें तरी एलिजेडली अफेर आसलो अशें ताजें म्हणणें आशिल्लें आनी ताका लागून खंय तरी ताका दुबाव मारपाक लागलो। ताणें हेंय सांगलें की सिलिंडर ब्लास्ट जरी जालो, सिलिंडर वॉज इंटॅक्ट आनी खंय तरी पुलिसांकूय मागीर कळून चुकलें की कोणें शेजाऱ्यान सांगलें की पायप ओपन आशिल्लो जावं अशे जायते वेगळे वेगळे एंगल येवपाक लागले आनी हाजे मागीर एक मोठो बोवाळ जावपाक लागलो। वास्को पुलीस जे आसा तांच्यांनी मेनटेन केल्लें की दे आर प्रोबिंग ऑल एंगल्स, पण खंय तरी फॅमिलीचो दुबाव आशिल्लो की हातूंत खंय तरी फावल प्ले आसा। मागीर थोडे दीस पयलीं खंय तरी शुभम जो आसा शिवानीचो भाव ताणें NOC दिली आनी शिवानीचे जे अंतीम संस्कार आशिल्ले ते खाऱ्यावाड्या हांगा स्मशानान जाले। आतां जे आमकां सद्याक रिपोर्ट आयिल्लो आसा की मोर्मुगांव डेप्युटी कलेक्टर जो आसा हांच्यांनी खंय आपलें इन्वेस्टिगेशन करून 19 पेजीचो रिपोर्ट केल्लो आसा आनी हातूंत भितर खंय 5 लोकांची स्टेटमेंट आसा। शिवानीचो भाव, शिवानीचो घोव, शिवानीची मदर इन लॉ आनी दोन जे रेजिडेंट म्हणजे जे बिल्डिंगेन आशिल्ले तातूंत भितर खंय एकटो फ्लॅट ओनर आशिल्लो। सो 5 लोकांची स्टेटमेंट घेवन वो 19 पेजीचो रिपोर्ट खंय सद्याक मोर्मुगांव डेप्युटी कलेक्टर भगवंत करमली हांच्यांनी वास्को पुलीस स्टेशनार दिल्लो आसा आनी पुलिसांक खंय तरी डायरेक्ट केल्लें आसा। तांच्यांनी सांगलां की फॅमिली इज हॅविंग सस्पिशन इन दीस इन्सिडेंट, खंय तरी तांकां दुबाव मारता ह्या इन्सिडेंटान आनी हाका लागून जे ऑर्डरीचे हिशोबान जे आतां सद्याक तांच्यांनी जो रिपोर्ट सबमीट केला ते एंगलाचेर हो इन्वेस्टिगेशन जावचो अशें तांच्यांनी डायरेक्शन दिल्लें आसा। सद्याक मोर्मुगांव डेप्युटी कलेक्टर भगवंत करमलीचो रिपोर्ट हो ऑलरेडी वास्को पुलीस स्टेशनार पावल्लो आसा आनी ताजी आतां एंगल चेंज जावंक शकता आनी फुडें कितें खुलासे येतले हे आमी आमकां वी आर वेटींग, म्हणजे आतां कितें फुडें खुलासो जावंक शकता हाजेर सगळ्यांक जे आसा आतुरतेन तांचो वाट पळयत आसा आनी एकादी हें एंगल चेंज जावंक शकता आनी जायते व्हडले खुलासे हे केसीन जावंक शकता। वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक।